भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव दितां. तुका उणेता आनी ह्या झेमीस भेटिता ते कशें गुदिनो हिची गोरची मरून गेल्या तांचे पासून आमच्यो गोरचो आमची मागणी मिसान दवरून मागतना उगड्यासुरी आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग वो आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो पिडेन कश्टावतल्यांक मतीन धरून आमची चड एकल्याची गरज देवा मुखार धरून हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. हांगासर आसलेल्यांची ते सावां बरोसभर जी कोण मागीर युट्यूबार पळयतलीं तांचीय ते सावां देवा मुखार दवरया. आनी हे मिसान वांटो घेतना कोरोना महामारेक लागून जायतीं जाणां पिडेन पडल्यात तांकां दोनूय देवाची पेगोवणी मागुया. जायतीं जाणां मरून गेल्यात तांकां दोनूय देवाचें सुर्गीचें सूख मागुया. जांच्या काळजा मतीन भिरांत रिगल्या तांकां दोनूय देवाची बुजवण मागुया, बरेपण मागुया. आनी आमकां देवान बरेपण दिलां तें दिनवासी मनान आनी दिनवासी मनान करून हेच दिनवासीचें बलिदान आतां भेटोवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भयणी भावानो, एडल्फ हिटलर, जोझफ स्टॅलिन, बेनिटो मुसोलिनी, सदाम हुसेन आदी हांणी आपली पदवी आनी अधिकार जबरदस्तीन आनी वायटपणान चलयलो जाल्यार महात्मा गांधी, नेल्सन मंडेला, अब्राहम लिंकन आदी हांणी आपणाक फावो जालोले पदवे उद्देशी संवसारांत शांती आनी एकवट हाडूंक वावुरले. हें आमी इतिहासान पळयता. देव सोर पदवेदार अधिकारान आपले पोरचे लागीं उलयता. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत अधिकारान आनी पदवेन बरोवन उलयता आनी आपल्या कोरण्या वरवीं आपलीं उतरां तीर करता. तोच देवाचो भोग जिव्या देवाचो पूत संवसारी फुडाऱ्या भाशेन न्हय पूण व्हडा बोळान आनी शक्तीन बरी खबर परगट्टा. ताचें आयकून आमच्या जिविताची पावलां मारूंक ह्या मिसाच्या बलिदानान आमकां कृपा मागुया. पूण जायती पावटी देवान दिलोलें बरेपण देवाचे उपकार आवटोवचे सुवातेर जायते पावटी देवाचे उपकार जावंक ना देखून देवाच्या आनी एकामेकाचें बोगसणी मागूंक म्हणया. हांव पागी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटादारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. सोर पदवेदारान सासांचे देवा सगळ्या मनान तुजी बुजवण करूं एका भावार्थान आमकां शिकयताय त्या प्रमाणे सगळ्या
मनशाचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासतांक. आमेन. दुसरे सोमोर्थीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोइसेसान आपले पोरचेक सांगले, तुमचो सोरेस्पोर देव तुमचेच मोदलो, तुमचे काशा भावा भितरलो मोजे असलो एक प्रवादी उठयतलो. ताका तुमी आयकूंक जाय. हे तुमीच होरेब दोंगरार सोबेच्या दिसा तुमच्या सोरेस्पोरा देवा कोडे मागलोले. तुमी म्हणले, आमच्या सोरेस्पोरा देवाचे उतर आनीक आमकां आयकूंक दिवं नाका. न्हय म्हूण ह्या व्हडल्या आकट्याचेर आमचे दोळे आनीक पडूंक दिवं नाका, ना तर आमी मरतल्यो. आनी सोर्वेस्पोरान म्हाका सांगलें, तांणी म्हणलां तें सगलें खरें. तांकां तांच्याच भावांतलो तुजे सारको हांव एक प्रवादी उपजयतलो. ताच्या तोंडांत हांव म्हजीं उतरां घालतलो आनी सगल्यो म्हज्यो आज्ञा तो तांकां सांगतलो. म्हज्या नांवान तो तांकां सांगता तें कोण आयकना जायत जाल्यार हाचे पासत तो म्हाका जबाबदार जातलो. पूण हांवें सांगूंक लावूंक ना तें म्हज्या नांवान सांगूंक फुडें सरत वो दुसऱ्या देवाच्या नांवान उलयत तो प्रवादी मरतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. म्हणुया, आयज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सोर्वेस्पोरा मुखार येयात, ताका दिन वासुया. तो थीर कोडप आमचें तारण, ताका वाखाणुया. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सोरपोट पडुया ताचे मुखार. आमचो एकलोच देव तो. आमी सगलीं ताची पोरजां, चोरवाक वेल्यो शेळ्यो. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकूंक, काळजान दवरूंक सगलीं आयती रावया. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. मेरिबाक आनी ओरोन्यांत मासाक केलें तशें तुमची काळजां फातरा वरी दारूण करूं नाकात. जबाब, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. वाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिठी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हुस्क्या मेकळी तुमी जियेतलीं म्हाका जाय. लग्न जावंक नासलेल्या दादल्याक सोम्याच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपूण सोम्याक कसो मानवतलो हाचे विशीं ताका हुस्को. पूण लग्न जाल्ल्या दादल्याक संवसाराच्या वस्तूंचो हुस्को आसा. आपले बायलेक कसो आवडटलो हाचे विशीं ताका हुस्को. आनी असो तो आपणाचेच भितर दोशी ओडटा. तशेंच एके लग्न जावंक नासलेले बायलेक वो एके आंकवारीक सोम्याचेंच पडलां, कित्याक ती कुडीन आनी मनान पवित्र जावंक वावुरता.
पूण लग्न जाल्ले बायलेक ह्या संवसाराचें पडलां, कित्याक आपूण आपल्या पोतीक कशी मानवतली हाचो तिका हुस्को. फकत तुमच्या आदावाक सोगोट फावो ते परी जावचे खातीर आनी तुमी सगल्या काळजान सोम्याची भोक्ती करचे पासत ह्यो वस्तू हांव तुमकां सांगतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी राव. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. काळोखांत आसलेल्या लोकांन एक व्हड उजवाड देखलो. मोर्नाचे सावळेन जियेतल्यांक एक उजवाड उदेलो. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू आनी ताचे शीस काफारनापुर्यान गेले आनी सोनवार पावतोच जुदेवाच्या देवस्थानान भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो आनी ताची शिकवणे विशीं लोक अजाप जातालो, कित्याक धर्मशास्त्रा भाशेनूय पूण अधिकारान आसलेल्या परी तो तांकां शिकयतालो. मेळो आत्मो बसलोलो एक मनीस त्या वेळार त्या देवस्थानान आसलो आनी ताणें बोब मारली म्हणून, नाजारेचे जेजू, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणा, देवाचो भक्त. पूण जेजून ताका धमकायलो म्हणून, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावन आनी मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगलो लोक अजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, ही आनी कितें नवी शिकवण ही, अधिकारान दिलोली. मेडे ओतमे लेगून तांकां तो हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकता. आनी मोदेकूच जेरुजाल्यान आनी आख्ख्या प्रांतान ताचें नांव गाजलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयण जाता संवसारान चडान चड व्हडली पिडा खंयची? थोडे मास्क घालून आयकिल्लें नासतलें, काना बांदून इफेक्ट जाला आसतलो. हें जाता पोतून ना संवसारांत व्हडांतली व्हड पिडा खंयची? प्रोटेस्ट मात काही सांगो सोदनाय. संवसारांत व्हडांत व्हड पिडा तूं मोतीन दवरलो आहा तो मुग्यान तुगे जबाब लागत जाल्यार चोया भिरांतेची. आनी भिरांतेची जाल्ल्यान जी भिरांत थोडे पावटी आसा, देवाची भिरांत आसा, वडिलांची भिरांत आसा, ती जायत. पूण जायते पावटी थोड्यो वस्तूंची भिरांत आमी घेवन बसता, आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. ती भिरांत घेवन कसलो फायदो आसा काय? बाबू भयणानो, एक पावटी खंय एका दोतोरान आपल्या पेशंटाक फोन केलो आनी सांगलें खंय पेशंटाक, पळय गूड न्यूज आहा आनी एक बॅड न्यूज आहा. समज हांवें तुमकां तशें म्हणलें, खंयची न्यूज पयलीं आयकतले? हरसां हरसां मातशें भिरांव आयको येना. आं बरें, गूड न्यूज आहा तो. तेय मनशान तशें म्हणूय, पेशंट आहा तेणें गूड न्यूज आहा तो पयलीं आयकता. आनी तेदो ना त्या दोतोरान हे भाशेन म्हणूय, पळय तुका 24 वरां आहा जिवोवपाक.
आनी तो मनीस म्हणूंक लागलो 24 वरां आहाय आनी आनी गूड न्यूज. बरें दोतोर, बॅड न्यूज कितें आहा तो सांगू. आनी दोतोर म्हणूंक लागलो हांव तुका काल फोन मारपा आसलो इसरोलो. बाबू भयणानो, आमच्या जोणेकल्याच्या काळजांत जेन्ना भिरांत घेवन जी येता तेन्ना आमकांच भितरल्यान हावून उडयता. आनी आमी आमकांच भितरल्यान हावून उडयता तेन्ना देवाची तर भिरांत आसलोली ती, आनी देव तर सांगाता आसा म्हणून तर आमी तर अनुभवलेले जाल्यार ही भिरांत आमकां बरेपणाक व्हरतली आसली. पूण ही भिरांत आमकां बरेपणाक व्हरतली आसली तेन्ना ह्याच आमच्या भितरल्या स्वभावाक लागून जायत्यो वस्तू करता. आनी जायत्यो वस्तू करता तेन्ना जायत्यो वस्तूंचोय अनुभवूय मेळटा. दुसऱ्या वाचपान सुरू करता. पावलो रागार कितें काजाराचेर तो सांगो काजारी दादल्या बायलेक कितकोन प्लीज करपाची वो ते कितको मानवतलो वो बायलेक घोवा कितको मानवतलो त्या वद्दान सगळे इंचार पाचार करता. एगेन्स्ट कित तो काजाराचेर. भोव भयणानो, हाचो फाटलो इतिहास जाणा जाल्यार अदीक बरें. कोरिंत ही पोर्ट सिटी म्हणजे थंयसर पातमारी येताल्यो, कारबार चलतालो. आनी थंय हो कारबार चलतालो तेन्ना एक नाका जाल्ली वस्त चलताली, कुडीचोय धंदो चलतालो. आनी हो कुडीचो धंदो चलतालो तेन्ना देवाचें उतोरय तांकां कोरिंतान पावलोलें. आतां ह्या कोरिंतान देवाचें उतर पावलोलें तेन्ना दुबावीण भिरांत लागलोली घोवाकूय आनी बायलेकूय. आपल्याचे बायलेक तर बरेपण तर दिना, बायल सोडून वचत. घोवाकूय बायलेकूय भिरांत लागलोली आपलें बरेपण तर घोवाक दिना जाल्यार घोव सोडून वचत. आनी हाचे मदें साक्रिफीस जाल्लें तें देवाचें बरेपण. भिरांतेक लागून देवाचें बरेपण हाचो साक्रिफीस जालो. हें जायना जावं थंय बागेवन पावलो तांकां उत्तेजन दिता आनी आदार फावो करता. मानवता देवाकूय तें वस्तू करूं आनी देवाक मानवता त्यो वस्तू करूंक तो तर आपयता जाल्यार आमकां शिवड तो मान आनीक एक पावल फुडें व्हरता. देवस्थान म्हणजे धर्मीक वस्त. थिंग देंवचार येवपा जाता नाल्यार पवित्र पुस्तक बरोवपी होटमात तरी तो मेळोत मो बसलो मनीस थिंग आसलो मो. बाबू भयणान जाता. जो तर मेळ्या आत्म्याक तर जेजून तर आपल्या कोश्टा मन्नान पुनर्जिवनपणा वरवीं तर हारयलो जाल्यार तो कितको थिंगा पवित्र जाग्याचेर. बाबू भयणानो, तो आमच्या भितर आहा आनी आमच्या भितर आहा तेन्ना हो मेळो आत्मो जेजू जो तर धांवडायतलो जाल्यार म्हाकाय धांवडावंक जाय न्हू. पूण जेजू सगल्या मनशांक बरेपण दिता आनी सगल्या मनशांक बरेपण दिता तेन्ना भिरांती विणे येवंक आपयता. जो तर भिरांत तर लागलोली जाल्यार पयल्या वाचपान आमकां मेळटलें आसलें आमकां देवाक एका उज्यान बगूंक नाका, एका कुपान बगूंक नाका. आनी तेन्ना देव तांचे मांडणे आयकता आनी म्हणटा मनशा भाशेन हांव प्रवादी धाडटलो. आनी मनशा रुपान प्रवादी धाडटलो तेन्ना ते हो संदेश पावयतलेत म्हूण. भिरांत आसा ती देव काडीत रावता मनशाची. पूण भिरांत आसा ती काडीत रावता तेन्ना जो तर हे भिरांत ना म्हणून हांव तर जाय तें केलें, भिरांत ना म्हणून देव तर मोगान वस्तू करता तर म्हाका जाय त्यो वस्तू केल्यो जावचें ना. पवित्र पुस्तकान दुसरी आमी पळयता ती आयज शिवर्तमानान पळयता ती वस्त. त्या मेळ्या आत्म्यान जायते जेजूक पब्लिसिटी दितालो. हांव जाणा तूं कोण तो, तूं देवाचो भक्त मागलोलो आनी ह्यो वस्तू सगल्यो जेजू पब्लिसिटी मेळटालो. जेजू कित्याक सांगता तो ताका उलयनाक म्हूण ओगो राव म्हूण. कित्याक जेजू नाक जालो पब्लिसिटी नाका आसलोली. जाण आसलो आमकां सगल्यांक तो शिकोवंक दिवंक येयल्लो आनी शिकोवण दिवंक येयलो तेदना कोश्ट मरण पुनर्जिवनपण ही शिकोवण दिवंक येयल्लो. आनी तातूंत देवाचें बरेपण आसा तें पळोवंक आमकां दाखोवंक येयल्लो. आनी तातूंतल्यान तर देवाचें बरेपण तर दाखोवंक आयलो जाल्यार आपल्या मरणान ताणें मागीर सगळें म्हणलें आतां सोंपादलें. दुसऱ्या उतरांनी बापा काम दिल्लें केलें हांवें.
पूण त्या मेडेवतम्यांक ताणें भायर काडलो. मेडेवतम्यांक भायर धाडलो तेन्ना लोकांनी सगल्यांनी म्हणलें ही आनी शिकोण कसली अधिकारान दिलोली, मेडेवतमे देखून ताचें आयकता. अधिकारान दिलोली शिकोण आमकां जेजू आपयता आनी म्हणटा तुज्या जिवितांत तुका दूख दिसता तेन्ना, तुज्या जिवितांत तुका संकोश्ट येता हें दिसता तेन्ना देवाचेर पातये. आनी देवाचेर पातयोवंक आमकां शिकयता तेन्ना बाबार्थ आमकां ओदीक एक पावल दिता तें म्हणल्यार देवाचेर ओदीक विस्वासान जिवंक शिकयता. देव तर बरेपणान दिता, देव तर बरेपणान आमकां आपयता जाल्यार देवाक भिरांत घालूनय करूं येता. आतां हे कोरोना महामारेक लागून जायते जाणांच्या काळजान भिरांत रिगलोली आसा. जायतीं जाणां म्हणटा सायबा म्हाका जायना जाल्यार पुरो. जायतीं जाणां म्हणटा सायबा असलें वाटाय. भिरांतीन देवाक उलो मारता. बोरवशान कोण देवाक उलो मारता काय सायबा तूं आमकां निवारतलो, तूं म्हाका निवारतलो, हांव ज्यो वस्तू करच्यो आसा त्यो करतलो, ज्यो म्हाका वस्तू सांगलेल्यो आसा म्हजी सुरक्षा करूंक त्यो वस्तू करतलो आनी तेन्ना तूं म्हज्या सांगाताक आसतलो. हें आस्वासन घेतात काय आमी? आनी आस्वासन तर घेना जाल्यार एक जालेली गजाल तातूंतल्यान सोंपयता. कोण एकलेक चेडवाक आपल्या आवयन म्हणलेंकूय बाय पिकनिकेक भायर सरता न्हू देवाकूय बारा बरोबर मुगो. आनी चेडवान म्हणलेंकूय कार चयल्या फूल आहा ती, फकत फाटल्यान डिकीन सुवात आहा आनी ती जाल्यार तांतयांची ट्रे आहा तितून आहा, तितून देवाक घालून व्हरता. ओपसो एक जालो, गाडी सारकी काबार जाल्ली पूण ते डिकीन आसलेली तांतयांक एकल्याकूय फुटोंक ना. देव सांगाता आसा, बरोबर आसा, विस्वास आसा. उबी रावया. सोत मानता देवा, Sorpodvedar Papa, Sorgani Brytumicha Rosnara, and Jesu Christa Tachekles Puta Amcha Sumia, Topovita Tmior Vingor Samolo, Anguar Maritan Solmolo, Pospa Takal Tanikosle, Takakus Solo, Tomelo Antakani Kipilo, Tomeliamo de Deolo, Tisredisa Melianto Chivonzalo, Sorgat Sorlo, Sorpodveda Deo Papachel Svetbosla, Tuitan Chivian Melenci Mosvi Korunketolo, Sotmantan Povitratmia, Katolik Povisobik, Bogdan Soekta, Patkan Chemboksone, Kurichen Chionporn, Sasnachen Chivit, Amen. आमच्यो गोरसो आमची मागणी बापा आमकां दवरिया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलोले पोरचेचें बरेपण पळोवन काळजीदारपणान समाजान जातोल्या वायटाचेर आपलो ताळो उबारूंक बारी वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesucia navan Bapa, ye magne gutau turuka. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी समाजान चलतलें वायट नपयत करून पोरजेक नितीन आनी सोतान चलोवंक आनी दर एका नागरिकाचो होक राखूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Jesucia navan Bapa, ye magne gutau turuka. सोगले क्रिस्ती पोरजेन आपूण देवाची अपुरबायेची भुरगीं म्हूण वळखून जेजूचेर आपलो बावाट तिरावंक आनी आपल्या जिवितांत येतोल्या आव्हानांक फुडो करूंक बापाची कृपा आनी बळ मागुया. Jesucia navan Bapa, ye magne gutau turuka. समाज
समाजाच्या वायटान घुस्पलोल्या आमच्या भावा भयणांनी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो सोडून बरो रस्तो दवरूंक बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोताव तुका. बाबा मगडा, तूं आमच्या बरोबर आसा, आमच्या सांगाताक आसा आनी आमच्या बरोबरान सांगाताक आसा तेन्ना भियेनासतना अदीक आनी अदीक पवित्रायेचीं पावलां मारूंक आमकां आयती कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बापा मागना गोड गोड बायलो, जाय काळसाची गोडी भोगती. ताका नाका बलिदाना, जाय पेल्याची दया प्रीती. मोगाळ बापा मागूं तुगे, मोगान गेली ही भेटोनी. मोगाळ बापा मागूं तुगे, मोगान गेली ही भेटोनी. रावया. मोच्या बाबा भयणानो, हें आमचें बलिदान सोरपोत वेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्वरा, आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीर हीं दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाबूं. हें आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोरपोत वेदारान सासणाच्या देवा सोर्फ कड्यान सोदता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रोचलें. पातकांतलें आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तें ताका पटयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मरे ओदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनो जेवणपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक वर्सा पवित्र तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, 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 dolbarato sorveso tu, zorganizo se, boleato ce voi bova, o sorgi tu casui sui, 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 sorves poracinavi, jednaka casui sui, o sorgi tu casui sui, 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 sui. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्कियातान हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. Bavartaso good. Gesù melo, Gesù ci onzala, Gesù novian etolo. बापा जेजूच्या मरणाचान पुनो जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक हांव तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आके प्रितुमीचेर विस्तालोलेच ह्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो जेवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोडसोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवा माई सांगाती तिचो पती भाग्यवंतचे भाग्यवंत धरून तांचो सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पवित्र पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणांच्या सासना. Amen. आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा स्वर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं. तुझें राज्य आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाकान आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवंशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोळीक मांस रगत
मोज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. देवा, आमच्या मोगाळ बापा, सोडवणेच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासणांच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो बावाड सदांच तीर उरूंक आनी वाडत वचूं हें आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बसुया. कपेलाच्यो कोडोन्यो. ह्या आयच्या दिसा पयल्या मिसाची आनी दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करतल्या सिनाय बाग आनी कोंजे विभागाक आमचे दिनवास. फुडल्या आयताराक पयल्या मिसाची मांडावळ करूंक आनवटे, दुसऱ्या मिसाची मांडावळ करूंक किर्दोले. फेब्रेराचे दुसरेर वातींचेर आशिर्वाद जातलो आनी हो वातींचेर आशिर्वाद जाता तेन्ना तुमी वात्यो हाडच्यो. पूण एक मात, वात्यो हाडटना तुमच्याच हातान दवरा, कित्याक तुमच्याच हातांनी त्यो वाती बेजार करतलो आनी मागीर तुमकां व्हरूंक दितलो. गेल्या आयताराक दोरमदान जाला 7,020 रुपया. 7 फेब्रेर म्हणल्यार फुडल्या आयताराक सावन तिसरें मीस सुरू करतलो भुरग्यांचें. तें 9:30 वाजता. आनी ह्या मिसान कोणाक दुसऱ्यांक तर वांटो घेवंक जाय ताणें मातसो संदेशकारा लागीं परवानगी मागा, कित्याक भुरगीं तर भरलीं, भितर सुवात तर भरली जाल्यार मागीर दुसऱ्यांक सोयेक मेळचो ना. सुवात तर आसा, सगल्यांक सोयेक दितले. पूण तर आयलीं जाल्यार भायर रावन मिसान वांटो घेवंक येतलो. पूण भायर रावन मिसान वांटो घेवंक येतलो म्हणटना सोय करनाकात, लेट येवन भायर रावपाची. आयज PPCच्या वांगड्यांक जमात आसा इगोर्जे लागीं 11:15 वाजता. फुडल्या आयताराक आमच्या कोपेलाची PPCच्या वांगड्यांक जमात आसा सांजे 6 वाजता. बाबू भयणीनो, हांवें सांगलां ते भाशेन आमच्या तरणाट्यांक हांवें मान्यताय दिल्या, परमिशन दिला हो टाय ब्रेकर घडोवन हाडूंक 1 असायड आनी 2 असायड. तुमचो आदार सहकार रावता. हांव जाणा जायती ओडचोड जाल्ली आहा हे महामारीक लागून. कोणाच्यानय तर तांकां कितेंय तरी आदार दिवं येता, ल्हान व्हड तांकां दिवचो म्हूण मागता. कित्याक आमची क्रिस्मसाच्यो वस्तू ताणें केल्यो, आमची हेर वस्तू ज्यो आसा ते हांगासर बसपाची मांडावळ ताणें केली. कपेलाक जायतो आदार केलो, न्हूच फकत बिश्टी भायल्योच वस्तू करून, पूण देसपेजान पासून ताणें आमकां आदार केलो. कित्याक क्रिस्मसाक ताणें तो देसपेज आपणाचेरूय घेतलो, इमाकींग करतना देसपेज ताणें आपणाचेरूय घेतलो. तेन्ना तांचें बरेंपण मानून घेवया आनी तांकां जेन्ना गरज आहा तेन्ना तांकांय आदार करया. कसली तांकां कार्यावळ करतलो, तांकां एकठांय दवरतलो, दुडवांची गरज आहा. मागीर म्हणा काय फकत फादर पयशे मागताय. गरज आहा ते खातीर मागल्या आनी गरज आहा ते खातीर मागल्या तेन्ना जाता जाल्यार दियात, घडना देव आमकां आदार करूं. इगोर्जेच्यो कोडोन्यो. ह्या दिसांनी इगोर्जे लागीं बागयोन मिंगेलीची नोवेनां चलता सकाळच्या 7:30 वाजता. फेब्रेराचे 3 ते 8 पर्यंत क्रिस्म घेवंक वेता त्या तरणाट्यांक लागशिल्ली तयारी जातली दिसपट्टी सांजे 4 ते 5:30 वाजता. फेब्रेराचेर 6 सोनवार क्रिस्म घेतल्या तरणाट्यांक रेतीर आसा आनी तांकां सांजे 6 वाजता मीस आसतलें इगोर्जे. देखून लोकांक विनोनी करून मागल्या सांजेच्या मिसाच्या बलिदानान येवचे बदलेक आयताराक सकाळीं मीस आसा तातूंत येवं. कित्याक की आमची तरणाटीं आसा 110 काय 114 दिसता म्हाका
इगोर्जेची स्वाद भरतली त्या खातीर. फेब्रुवाराचे 7वेर आमचे इगोर्जेन बागेवन मिगेलीची परब मिसां 6, 8, 10, 15 आनी 11:30 वाजता. मिसाची मांडावळ करूंक सांत आलेशाच्या ताळ्यार आयलोली आसा. फेब्रुवाराचे 10वेर कोविडाक लागून ज्या तरणाट्यांक तिरावणेचो संस्कार मेळूंक ना तो जातलो 10 फेब्रुवाराचे. आनी 10 फेब्रुवाराचेर जातलो तेन्ना व्हडा दबाज्यान जावचो ना. जाता ते भाशेन ह्या भुरग्यां पासत मागात आनी ह्या भुरग्यां पासत मागतना तांचें बरेपणूय मागून घ्या. फेब्रुवाराच्या म्हयन्याचो सांत आलेशाचो ताळो आयलोलो आसा. PPCच्या वांगड्यांक विनोवणी केल्या ती व्हरून. बाबू भयणीनो, पादविकारान कोडीत करूंक मागलां. काजाराच्यो तारीख घेवन दवरतात ऑफिसान येवन, पूण त्यो तारीख घेता तेन्ना जायते फावटी ते तारखेर लोक संबरोम करिना. ती बुकींग जाल्या उपरांत दुसऱ्यांक दिवंक मेळना आनी मागीर कॅन्सील केल्या उपरांत ते मागीर कोणाक फावो जायना. ह्या खातीर कॅन्सील जाता जाल्यार आदीं फुडें येवन सांगचें ती कॅन्सील केल्ली तारीख दुसऱ्यांक दिवंक मेळटली. ह्या खातीर तुमच्या लागीं उपकार मागलेलो आसा. जो तर तुमच्या लग्नाची तारीख तुमी तर बदलली जाल्यार येवन पादविकाराक सांगचें म्हणून. उबी रावया. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Mozo padlo guru, tuji kushi salia, tu sokuri suba, tolye moje padlia. Mozo padlo guru, tuji kushi salia, tu sokuri suba, tolye moje padlia. Apnacha jivato, somunis